सो ह्या सगळ्या गदारोळांतल्यान हें पिवप बरें काय वायट आनी कशें बरें आनी कशें वायट आनी मातशें आमकां विस्कटोन सांगात. वसू खूप व्हडलो क्वेश्चन हाजेर थिसीसच बरोवपाक जातली एक्चुअली, बट लेट मी ट्राय टू अनटेंगल सम ऑफ दीस Yes, yes. थिंग्स. सो दीस वॉज ऑफ ऑल ऑफ दीज डिफरंट थिंग्स जे तुमी सांगले तातूंत भितर एक गजाल जी आसा ती बरी आसा, वीच इज जर देर आर सोशल नॉर्म्स न्ही अरावंड, आतां तुमी सोसायटीक जे रावतात थंय जर अरावंड देर आर सर्टन रुल्स एंड रेग्युलेशन्स दॅट सोसायटी हॅज डेवलप्ड ओवर द इयर्स, की कितें पिवपाचें, कशें पिवपाचें, खंय पिवपाचें, पितगेर कसली वागणूक एप्रोप्रिएट आसा, कसली वागणूक इनएप्रोप्रिएट आसा, अशें जर सोशल नॉर्म्स जर डेवलप जाले जाल्यार त्या सोसायटीक अल्कोहोल प्रॉब्लेम्स एट अ लार्ज पॉप्युलेशन लेवल जावपाचे चान्सीस कमी आसतात. सो एट सम लेवल गोंयाक फॉर वेरियस रिजन्स like the Portuguese, all of that influence, there are some norms की अल्कोहोल कशें पिवचें, केन्ना पिवचें, हाजेर सम नॉर्म्स आसात. पूण जर आमी हें खूब एक्सपांड केल्यान म्हणपा लागले की गोंयकारांक पिवपाक कळटा, गोंयकार पिले जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम जायना, आमकां कंट्रोल करपाक कळटा. एब्सोल्युटली. दॅट इज नॉट द ट्रूथ. And I am not saying this की म्हजी हें बिलीफ आसा म्हणून. I am saying this because we have studied this and we know. एब्सोल्युटली. आमी रिसर्च हाजेर केल्या and we have found that a large proportion of especially men, because that's the primary kind of prevalence of drinking, when they drink they have problems. Not all, but a large proportion. And the problem comes from what? आमचे जे विचार जे आसात अराउंड ड्रिंकींग, जे आमकां आमी जेन्ना ड्रिंकींग प्रॉब्लेम अशें म्हणून जे विचार करतात, आमी आमची डेफिनेशन आसता तो बेबदो, जो आमी कलरफूल शब्द आमचो गोंयचो बेबदो. आनी जेन्ना आमी बेबदो म्हणटात तेन्ना आमचे तकलेक कितें विचार येता की तो दीसभर पिता, कांय काम करना, पिवन बारांतल्यान आयलो रस्त्यार पडटा, कितें उलयता, घरा कडेन पावना. हें आमचें डेफिनेशन की अशें जर जाता जाल्यार हो प्रॉब्लेम. बट दॅट इज जस्ट अगेन द टीप ऑफ द आयसबर्ग म्हणटात ते. एब्सोल्युटली. अल्कोहोलाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो खूब भशेन जावपाक शकता विथाउट बिकमिंग अ बेबदो, रायट. सो आमी जर खूब सोरो जर पितात विदीन शॉर्ट पिरियड्स ऑफ टायम, यू नो, जेचे आमी खूब अशें म्हणटा, हांव खूब जाण अशें म्हणटा हांव फक्त शेनवारा आनी आयतारा पिता, सो म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. तूं शेनवाराक आनी आयतारा कितले पिता, बाकीचे दीस पिनाका, पूण शेनवारा आयतारा कितले पिता, कितें पिता, आनी ते जे पिता ते कितले टायमा भितर पिता, हाजो सगळ्याचो इफेक्ट आमच्या बॉडीचेर जाता. आय सी. एंड सो यू मायट स्टील बी फंक्शनींग. तूं कामाक वता, तुगेले फॅमिली रिलेशनशिप्स बरे आसा, तूं भुरग्यांक बरे भशेन पळयता, तुगेली झगडी बिगडी कांय करना, तुगेली हेल्थ तुका दिसता जनरली बरी आसा, तरी पूण जो पॅटर्न तुमी पितात न्ही, लायक लार्ज अमाउंट्स, शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम, ओनली बिंज ड्रिंकींग जे आमी म्हणटात, खूब अमाउंट पितात इन ओनली ऑन विकेंड्स, that is still a problematic pattern and we don't see it because we are managing everything else well. बाकीचे सगळे बरे चल्ला म्हणटा आमकां दिसता everything is going fine, but the body doesn't know that. तुगेले लिव्हराक ते समजना, लिव्हराक तितलेच अल्कोहोल तुगेले लिव्हराक वता आनी मार करता. सो आमकां दिसता everything is going fine, there is no problem, but actually there is a problem happening. अच्छा. So and some of this is also magnified by the myth न्ही, जे तुमी म्हणलें की काळजा खातीर अल्कोहोल बरें. आमकां खूब वेळा when I see people with drinking problems as a part of the clinical work that I do, खूब जाणां सांगतात की ना म्हाका दोतोरान सांगलां पी म्हणून आपूण पिता. पूण तातूंत भितर एक खूब बारकायेन पळोवपा जाय की हें पिल्यार हार्टाक बरें, हातूंत भितर बॅकग्रावंड कितें आसा. सो फॉर एग्जाम्पल, when the person says की म्हाका पिल्यार हार्टाक बरें, does he know how much he needs to drink? Right. So पिले is एक पॅग तूं विस्की पिलो आनी तूं एक बॉटल तूं फेणी उर्राक पिलो इज नॉट द सेम. बरोबर. रायट. सो पिवप आनी कितले पिवप हातूंत भितर तो तातूंत भितर डिस्क्रिमिनेशन ना. दोतोरान थोडे पिल्यार हार्टाक बरें अशें म्हणलां आनी जालें. बट the other thing आमकां याद दवरपाक की a lot of this research and evidence जे आसा around this that alcohol is good for the heart has not come from India or countries like India. I see. Most of that research has come from the West. आमचे bodies, आमचे metabolism, how our body breaks down alcohol is completely different from the West and white people.
सो जर आमी म्हणलें तांकां तें हार्टाक बरें आसा म्हणून आमकांय हार्टाक बरें आसतलें, दॅट इज अ ह्यूज लीप आमी जे म्हणटात न्ही. इट्स सो दॅट डज नॉट वर्क. So first of all, we have to see whether there is evidence from country like India, and then na. So that's the first thing. So when Barabar. someone says heart attack bare, we have to be very careful in kind of accepting.